दमू दमूबाबाईचे रिच्युअल्स जे ह्या न्यू ऑफिसान केला पळय तेजे मातशें भारतीय जनता पार्टीचे हे जे भवन ताजे आयज काल आनी आयज हाजे धार्मीक विधी आसा त्यो सगळ्यो आयज आमी पूर्णत्वाक व्हरतात आनी रामचंद्र होम आणि सुदर्शन हवन आणि आज वास्तुशांती आणि गणपत ह्या अनुसार जे आमचे विधी आसा त्यो विधी पूर्ण करून हे वास्तू ही जी आसा ती धार्मीक दृश्ट्या मागीर शुद्धीकरण हे सगळें जाल्लें केल्या नंतर मागीर येणाऱ्या 6 तारखेक माननीय श्री अमित भाई शाह हांच्या हस्ते ते लोकार्पण जाता. इतली वर्सां जाली BJP गोंयांत आसा आनी एक ऑफिस आपणाचें आसचें बिल्डींग आसचें म्हणून सदांच आसली. आतां तें फायनली जालें आनी दॅट इज तुमच्या टायमार कार्यकाळान जालें. सो हाव डू यू लूक एट दॅट? एक खूब आनंद जाता कारण भारतीय जनता पार्टीची वाटचाल जी आसा ही तशी संघर्शानच वयर सरल्या. मुळात लोकांच्या घरांनी घरो बैठका घेवन पणजी एक मध्यवर्ती ठिकाणी धाकटेशें कार्यालय आशिल्लें आनी ताजे नंतर ते कार्यालयाचो विस्तार करीत करीत आमच्या आज जेन्ना अमित भाई शान जेन्ना आपल्या हातान जेन्ना धुरा घेतली अध्यक्षपदाची तेन्ना तांणी संकल्प केलो की प्रत्येक जिल्ह्यान आपली कार्यालय आसपाक जाय आनी त्या कार्यालयाक लागून कार्यकर्त्यांच्या मार्फत थोड्यां कडल्यान आजीवन निधी सदस्यता जे फंड जे आसात मागीर तांचे मेंबरशिपाचे ताजे पयशे आनी त्या बरोबर समर्पण जे कोणें केल्लें आसा तांच्या आदाराचेर सगळ्या हातून कार्यालय जावची आनी मध्यवर्ती ठिकाण राजधानी ठिकाणाचेर एक आपलें एक मेन ऑफिस जें आसचें तें सगळ्या स्टेटींनी जावपाक लागिल्लें आसा आनी ताजोच भाग म्हणून गोंयांनी बी 2024 त्या वेळाचेर पासून ह्या कार्यालयाच्या पायाभरणी जाली आनी त्या वेळा पासून आतां पर्यंत हातूंत भितर 2 वर्सांनी कार्यालय संपूर्ण लोकार्पणा खातीर उपलब्ध आसा. हे प्रवास भारतीय जनता पार्टीचो प्रवास हो त्या वेळार पासून श्रीपाद नायक, मनोहर पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकार, राजेंद्र आर्लेकर, सतीश ढोल अशें सगळ्यांचे ह्या योगदानान आतां पर्यंत काल पर्यंत आशिल्ले सदानंद शेट ताणावडे ताचे पयलीं आशिल्ले विनय तेंडुलकर आनी आतां म्हजे कडेन ह्या हातूंत भितर सगळ्यांचें योगदान आसा. हें वैयक्तीक दामू नायक हाजे हें न्ही एक नशीब आसा की ह्या 32 वर्सांच्या म्हज्या ह्या टर्मान भितर फूल राजकीय हातूंत प्रवासा भितर भारतीय जनता पार्टीचो एक सदस्य ते कार्यकर्तो ते भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष पर्यंत पावप आनी त्याच बरोबर ह्या सगळ्यांची मोलाची साथ लागली आनी हातूंत भितर दोतोर प्रमोद सावंत आसा त्याच बरोबर बाकीचे ज्येश्ठ कार्यकर्ते आसात आनी सगळे कार्यकर्ते आसात माजी आमदार आसतले कोण कोण ह्या संवसारांत आतां ना पण तांणी सुद्दां आपलें योगदान ह्या पार्टी खातीर दिल्लें आसा. खरें म्हटल्यार तांचे बळग्याचेर तांणी घातिल्ली मुहूर्तमेळ ताचे हाजेर आमी उबी आसा हो येदो व्हडलो वटवृक्ष आसा आनी म्हणून आयच्या दिसा तांकांय बी याद करतात कारण तांणी केल्लो येदो व्हडलो संघर्श आसतलो त्याग आसतलो त्या वेळाचेर कोणें केन्नाच चिंतूना की आपल्याक कितें मेळटलें आपूण आमदार जातलो काय आपूण मंत्री जातलो काय आपल्या कॉर्पोरेशन मेळटलें काय कांयच ना. निस्वार्थी भावनेन त्या प्रत्येकानी सेवा करीत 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 आतां हांगा पर्यंत आयिल्लें आसा आनी म्हणून माननीय नरेंद्र मोदीच्या कार्यकाळांत आनी अमित भाई शाह आनी आमचे अध्यक्ष नितीन नवीन हांच्या फुडाकारान BL संतोषजीचे वेळोवेळी दिल्लें मार्गदर्शन हांगा येवन तांच्यांनी पळयल्लें आनी तांच्यांनी केल्ली आमकां थंयच्यान दिल्लीच्यानी मदत हे सगळ्या हाजे बळग्याचेर हे आयज भवन आमचें पूर्णत्वाक गेलां आनी तें मागीर 6 तारखेक सप्टेंबराक लोकार्पण जातलें आनी हांगसरल्यान मागीर जे संघटनात्मक कार्य आसतलें बैठको आसतल्यो आनी बाकीचें. थँक्यू.